स्पेसिफीक तेणें ह्यो कुमार जुंवा सात पंचायती आसा तितूंतले स्पेसिफीक तेणें आमच्या कोल्लीमच्या पंचायतीचेर तेणें इश्यू काडलेले कडेन. व्हेरी फायन. पूण योग फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट म्हजो योकूच पयलें क्वेश्चन योग योग एम एल ए ओ या आमदाराक कुमारजींच्या आमदाराक जो डेवलॉपमेंट म्हणून तो दुसऱ्या हितून गेल्लो आनी आयज तो रुलिंगान आसा. रुलिंगान आसून तो प्रेसा कडेन प्रेसाक सांगता बाबर एका ह्या सेक्रेटरीक सस्पेंड करचो म्हणून. आतां सस्पेंड करपाचो वो हेचेर एक्शन घेवपाचें प्रेसान घेवपाचें वो पब्लिकान घेवपाचें वो क्वेश्चन म्हजो. जेन्ना वो रुलिंगान आसा जेन्ना पावर आसा ही हॅज द होल रायट टू टेक एक्शन ऑन दीस पर्टिक्युलर पर्सन. हो एक पॉयंट. दुसरें म्हणटा तो की आमचे हाऊस इएचएन नंबर तांकां दिले. ओके इएचएन नंबर दिता हेका लागून कित्याक आमच्या टॅक्सेशनाक लागून हें वेरीफाय करपाचें टॅक्सेशन दिवपाचें पयलें आमच्या हेणें कोणें आमच्या सेक्रेटरीन तेच. आतां हेच्या आदीं ह्या पंचायतीन कितले नंबर दिल्या कितले सरपंच येयले कितले पंच येयले तेंचेरूय इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय. आनी हे आतांच 60 दिल्या पळय ते हे दिल्या म्हणून हे प्रूफ काडून हे आमच्या आमदाराचे काम. आनी आमदारान हे पयले प्रेसाक येवचे पयलो तेकडे रायट आसा तेणें एफ आय आर करपाचो कंप्लेन करपाचे जाता त्या आनी एक्शन घेवपाचे. हे प्रेसाक येवन आमच्या आसल्या मनशांनी प्रेसाक येवन सांगले चलता. ह्यो रिप्रेजेंटेटीव आमदार आनी एक रिप्रेजेंटेटीव एक इलेक्टेड मेंबर तेणें हे करपाक जाय एक्शन घेवपाक जाय. ना पूण तेणेन पूण कितें नोदरे काडला न्हू सो तितून रॉंग कितें आहा. हितून नोदरे काडला पळय ते हांव ताका एप्रिशिएट करता. हे नोदरे काडचे पयले तेणें एक्शन घेवंक जाय डायरेक्ट बाबा ताका रायट आसा ताजो हक तो ह्यो आख्यो हे पळोवपाक. आमी आतां ह्यो एक्टिविस्ट म्हणून आमी इतले बोबा मारता ते आतां ओल्ड गोवाचेच म्हणटा 21 गोश्ट बांगलोज आसा ते आमचे नोदरे हाडले ते कित्याक घेवंक ना तेणें ते कित्याक हाडूंक ना तेणें भायर ते भायर हाडूंक जाय आसले. ओल्ड गोवाचो बांगलो आसा तो काँग्रेसान आसताना ओल्ड गोवाचो आपूण एक्शन घेतालो म्हणटालो पूण ते एक्शन घेवंक ना थंय वचून बसलो. हे आतां कितेंय तरी हो स्कॅम जाता आनी तेचे चलो ना म्हणून हो आतां एक्सपोज करता. हे एक्सपोज आमी करूंक जाय आसले तो करता पळय तो तेजे काम आसले एक्शन घेवपाचे. ओके सो पूण तुका दिसता की हे नॉट ओनली वन पंचायत सगळे पंचायतीचे हे करचे. हे ह्याच पंचायतीत न्हू हांव हे टार्गेट केलां कोल्लीमांचे हे सगळ्याच पंचायतीन ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा न्हू इतल्यो जाल्ल्या कडेन आसा. ओल्ड गोवा आसा सांती स्टेव आसा दिवार आसा कुमारजी आसा कोल्लीम आसा कारामोलीम आसा हेचेर गोंडा आमचे दिवार आसा तितूनय घेवंक जाय तितूंय इलिगलिटी चलता ताका दाखोवंक जाय जाल्यार आमी डेली आमची ऑडियन धाडायता तेणें एक्शन घेवन तेजेर ना हेचेरूच आतां कित्याक पर्टिक्युलर घेतला पळय ते हे तेणें साबीत करचें मातशें दाखोवचें आमकां ही पर्टिक्युलर ओन्ली कोल्लीम म्हजे पळय रस्तो म्हजे रस्ते उरल्या मरे ते डेवलॉपमेंट करात मरे रस्ते पळय हेच रस्ते उरल्या ते डेवलॉपमेंट कर ते कित्याक जायना म्हज्या दारान येयल्लो तो आपूण इलेक्शनाचे पयले तुवें सांगूंक ना कित्याक काय म्हणून. आतां पळय इलेक्शन जावन 2 वर्सां जालीं म्हजो रस्तो तोच आसा. हांव एप्रिशिएट करता तेणें हाडल्यान दाखयलें म्हणून हांव मागता तेणें एक्शन घेवचें एफ आय आर करचो फूंय आसा पळय इल्ली गडी पळय तिका तेणें एक्शन घेवचें आनी आमचो फूल सपोर्ट येतल्या कामांक इलिगलिटी फूल चलता न्हू हांव ताका एप्रिशिएट करता आनी तेज्या फुड्यान वयतलो बाबा ही हें काम कर म्हणून आनी ताका जाय जाल्यार कसलें डॉक्युमेंटेशन जाय आमचे कडेन आसा पळय तें दिता आनी हेचेरूच न्हू इल्लिगल ते 21 गोश्ट बांगलोज इल्लिगल बांगलोज ते सगळें हांव ते घेवचें आमी आमच्या बराबरी राह आनी आमी तुका सपोर्ट करता.